कॉमस्कोर नुसार आता isakal.com आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी isakal.com ला नक्की भेट द्या। नमस्कार। नवे शैक्षणिक धोरण वादान सापडला। या वर्सा तर सुरवातेक सावन नवे शैक्षणिक धोरणाचे वेगवेगळे पैलू घेऊन लोक विरोध करतात। आता तर पालक मुखार आयल्यात। एप्रिलात नवे शैक्षणिक वर्ष सुरू जाता ते जावचे न्हय हाजे खातीर ते विरोध करतात। सह्यांची मोहीम सुरू जाला। इतलेच न्हय तर कांय जाण कोर्टान गेल्यात। ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक आमी घेतात। 4 मानेस्त आमचे कडेन आसा, हांव वळख करून दिता। आमचे मदीं आसात विलासबाब सतरकार, जे नवे शैक्षणिक धोरण सुरू जावपा संदर्भात जी सरकारान स्टेअरिंग कमिटी काडल्या ताजे एक मेंबर आसात। आमचे मदीं आसात अनंत अग्नी, जे रवींद्र केळेकर शाळा संकुलाचे मुख्याध्यापक आसात। आमचे मदीं आसा सिसील रॉड्रिगीस, एक क्रियाशील कार्यकर्ते, ते शिव पालक। आमचे मदीं आसा सावियो विक्टोरिया। सावियो रॉड्रिगीस चड फावर जाला। एने आमचे चर्चेक सुरवात हांव सिसीलबाई तुजे कडल्यान घेता। तूं सतत एक्टीव आसा, सतत पालकांचे सही घेता, मेळावे घेता, सतत लायमलायटान ह्या विशय हाडीत आसा। म्हाका सुरवातेक थोडे भितर तुजे कडल्यान वाय यू आर ओपोजिंग द स्कूल रिओपनिंग इन एप्रील? द मेन थिंग सर की आमी एक्चुअली एनईपीक वी आर नॉट ओपोजिंग एनईपी, पूण जे 1 एप्रील जे सडनली 31 जानेवारीक सर्क्युलर मेळ्ळ्या सगळ्या पेरंट्सांक, ते सगळे शॉक जाल्या। कित्याक आमकां गमला की 28 मार्च आनी 29 मार्चार एग्जाम्स काबार जाता आनी देन डायरेक्टली 1 एप्रिलार स्कूल स्टार्ट जाता। मीन्स चिल्ड्रन आर गेटिंग 2 or 3 days हॉलिडेज टू डिस्ट्रेस देमसेल्फ सून आफ्टर एग्जाम। आमी केन्नाच आमच्या लायफान जे आमी आतां स्कूल गव्हर्मेंट एडेड स्कूल्सान आमी शिकल्या, केन्नाच आमकां हे प्रॉब्लम जावंक ना। आतांच कित्याक आनी हे कितें करपाक जाय ते प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय। स्टेक होल्डर्स जे आहा, जे कोण हेड मास्टर्स आहा, पेरंट्स आसा, पीटीए हेड्स आहा, तांकां यू हॅव टू टेक देम इन टू कन्सिडरेशन, बिकॉज एनईपी चेंज ओवर इज नॉट एन इजी जोक सर। ओके, इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट एवरीवन हॅज टू बी टेकन। सर, म्हाका जाल्यार दिसता की हे चेंज करपाची गरजच ना। चेंज करपाक एप्रिलान हाडपाक कित्याक गरज हें म्हाका अजून कळुना। Why is there need to change the existing? See, this is new education policy. Does new education policy जेन्ना तू चेंज करता तेन्ना काही नवे सिस्टम घालचे पडटा, नवे वेळ घालचे पडटा टिचरांक। न्यू एड्युकेशन पॉलिसीन खंय सांगलां की एप्रिलानूच सुरू जावपाक जाय। ओके, वेल गुड क्वेश्चन। हांव अनंत अग्नी कडेन वता। राजबाब, म्हाका दिसता की स्वातंत्र्याच्या नंतर खुबश्यो शिक्षणीक धोरणां आयलीं आनी दर खेपेक शिक्षणीक धोरणां जेन्ना आयलीं किंवा त्या धोरणा भितर जेन्ना आनीक बदल आयले तेन्ना प्रत्येक खेपेक कितें तरी एडिशनल गजाली घेवन ही सगळीं धोरणां आयलीं। अभ्यासक्रमा भितर बदल जाले आनीक चढावत कितें तरी आयले प्रत्येक खेपेक। आतां जेन्ना चढावत येता, ओबियसली तेन्ना चढावत वेळ दिवप ही गरज आसता प्रत्येक पॉलिसीची। आनी त्या नदरेंतल्यान म्हाका दिसता की आतां सद्याक ज्या तरेन पयलीं आमचे कडेन क्युरिक्युलर एरियाज ज्यो आशिल्ल्यो त्यो आतां क्युरिक्युलर एरियाज वाडल्यात। जवळ जवळ 8-10 क्युरिक्युलर एरियाज जाल्यात। तातूंत भितर इंटरडिसिप्लिनरी एरियाज, तातूंत भितर आर्ट्स सब्जेक्ट, तातूंत भितर वोकेशनल सब्जेक्ट, जे आयची काळाची गरज आसा, ICT सारको सब्जेक्ट जी काळाची गरज आसा, हे नवे डिसिप्लिनरी एरियाज आमच्या शिक्षणीक अभ्यासक्रमा भितर आयल्यो। 1200 वरां 1200 आवर्स ही दिवपाक जाय, विच इज इक्वलंट टू 40 क्रेडिट्स। सो क्रेडिट सिस्टम आयिल्ली आसा आमच्या बोर्डांत भितर। तूं नवे जे पळय कितें टायमींग चेंज केला ताका सपोर्ट ना, तेच सांगता। म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली जर आमी 1200 वरां 40 क्रेडिट ह्यो सगळ्यो गजाली जर आमी सांबाळटले, नवीन आयिल्ल्यो गजाली जर ICT सारके विशय, वोकेशनल सारके विशय जर आमी एक्चुअल त्या स्पिरिटान जर बाब सगळे बरोबर आसा, पूण शाळा आनी सरकार आपल्या येवजणेचेर ठाम आसा। त्या संदर्भान योग्य उपाययोजना केल्या, पायाभूत सुविधा तयार केल्यात। कारण पळय, डिस्कशनाचो आमचो म्हत्वाचो विशयच कितें आसा, टेम्परेचर वाडटा। आतां पयलीं जे कितें मायाच्या म्हयन्यान जे पळय उबाळ वाडटालो तो आतां फेब्रुवारीच्यान सुरू जाता। आजच जवळ जवळ 28 ते 30 डिग्री कडेन आमचें टेम्परेचर पावलां। शाळा एक येवप ना, शाळांनी वयर पत्रे आसात, भुरग्यांक PTचे क्लास घेवप शक्य जावचें ना, उदक नासता, झाडां थंय नात, भुरग्यांक सावळी ना।
कशे तरेन तुमी मॅनेज करतले? म्हाका पुराय मान्य आसा तुमी सांगला तें. आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय ह्या नवीन गजालींक इन्फ्रास्ट्रक्चर जो जाय तो हार्डली 10% स्कुलां कडेन आसतलो, उरिल्ल्या 90% स्कुलां कडेन तो ना. हांव तुजे कडेन येता. सतरकर बाब, इशू असो आसा की स्टियरींग कमिटी, हांव येतलो तुका हांव दिता. जो पळय विशय आसा तो विशय इतली ताकतीक कित्याक करतात? हांगच्यान जे प्रश्न आयले ते अशे ताकतीक कित्याक करतात? नवे शैक्षणिक धोरणान अशें खंयच नमूद केल्लें ना. तसो करपाक ताकतीन ना. म्हणजे कशें आसा न्ही सांगता की दर वर्सा बोर्डाची एग्जाम ही एप्रिलान जाताली. आतां सादारण एका वर्सा पयलीं बोर्डान जेन्ना एग्जाम डिक्लेअर केली, सादारण जुनान बोर्डाचो सर्क्युलर येयलो आनी बोर्डान एग्जाम डिक्लेअर केली मार्चान. म्हणजे सादारण गेल्या वर्सा जुनानूच हें डिसिजन जाल्लें. फक्त कशें आसा तेका प्रोसिजर आसता, म्हणजे खूब लोकां कडेन कन्सल्टेशन, म्हणजे आमकां जें आतां कांय जाणांनी सांगलें गेलें, म्हणजे सिसिलबॅन म्हटलें की कन्सल्टेशन जावन तशें ना तें. हेजी वेगवेगळ्या लेवलची कन्सल्टेशन वर्स करपाक केली. आनी म्हाका एक सांगपाक बरें दिसता की आमचे एज्युकेशन सेक्रेटरी आसा, गोंयांत ताचे आमकां फर्स्ट टायम गोंयकार एज्युकेशन सेक्रेटरी मेळ्ळा. सारकें. आनी जे न्ही गोंयभर सगळ्या तालुक्यांनी गेले गेल्या वर्सा, म्हणजे सादारण जून जुलय अशे 2 म्हयने ते सगळ्या तालुक्यांनी गेले. तेणी पेरंट्स म्हणजे ते 1-to-1 इंटरेक्शन आशिल्लें. त्या इंटरेक्शनान कितें आसलें की पेरंट्स म्हणजे PTA सगळे पेरंट्स नाशिल्ले. इट वॉज PTA रिप्रेझेंटेशन, मेंबर्स मॅनेजमेंट मेंबर रिप्रेझेंटेशन, हेडमास्टर आनी तेंच्या स्कुलाचे सिनियर टीचर अशां कडेन तेणी डिस्कस केलें की वॉट आर द डिफिकल्टीज, प्रत्येक स्कुलान कितें डिफिकल्टी, आनी 1-to-1 इंटरेक्शन. म्हजे बरोबर आसा सेक्रेटरी टिचर्स एसोसिएशनाचो एक प्रेसिडेंट, तोच ऑपोज करता. नाही तशें कशें आसता न्ही सर. ना म्हाका राजू म्हणपाचें आसा, सर्वसामान्य सर म्हाका एक उलोवपाक सांग. तेणी 1200 आवर्स जे म्हणले पळय ते खंयच्या डॉक्युमेंटान आहा? ते SCF ना तातूंत न्ही स्टेट करिक्युलम फ्रेमवर्क जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या वेबसायटीचेर ना सर ओके सर सांगता. दिस इज द डॉक्युमेंट. हेचेर आसा, हेचेर कशें आसा सर हेचेर कितले आवर आहात? एक मिडल स्कूल आणि 955. ना. Middle school. No, it is clearly given. Clearly mentioned. सांगता Time allocation, sir. Time allocation. मिडल स्कूल Section 4.3. सांगता कशें आसा. ना. Section 4.3 सर हिंगा क्लियर बरयल्लें आहा. 955. सांगता No, it makes a Okay, no, it makes a difference. Now you are saying 1200 hours on you are saying on the basis of this. Yes. No, Now it is not हांव दाखयता न्ही आसा आसा. state curriculum framework. एक सांग म्हाका 935 आणि एका अर्धान वर्सेस 1000 म्हणून NCF केन्नाचो आसा न्ही, दिस इज NCF. हय NCF जो आसा न्ही, SCF आनी SCF दोनांचेरूय आसा. हो सगळो प्रोसिजर जाल्लो आसा. sir. पळय सांगता आनी NCF प्रमाणे कितले दीस, how many days are said? न्ही कशें आसा पळय. ना कितले NCF प्रमाणे कितले दीस आहा ते आयक सांगता वर्साक कितले दीस जाय? गोंयचे आनी बाकीचे स्टेटींचे तूं हे कोन्ना. ना गोंयान आमी सर गोंयचे आनी वी आर गोइंग तुका जर हांगा टायम टेबल दाखयता न्ही, तुका दाखयता टायम टेबल दाखयता तूं क्वेश्चन केलो हे रायट. हांव सांगता तुका टायम टेबल दाखोवपाक जाय न्ही. हांगासर न्ही 7:30 8:45 शाळा सुरू जाल्यार 4:45 सोंपयता आनी आमी कितल्यांक सोंपयता शाळा? तशें न्ही. तूं जे म्हाका नंबर ऑफ नो बरें म्हाका एक सांगात. आमचे कडेन रूल 20 जो आसा एज्युकेशन रूल 1986 तो रूल 20 सेज दॅट 220 दीस इन्स्ट्रक्शनल डे जावपाक जाय. आमच्या गोंया भितर 220 इन्स्ट्रक्शनल दीस जातात काय कितें? जातात आनी सर्क्युलरार जाता म्हणून एव्हरी इयर ना जायना हो सर्क्युलर घे 220 days. अरे सर 220 days. Actually, No, you tell me how many we have. in reality जातात तू सांग नी कितले In in reality in reality the parents also have calculated the number of days No, in and reality, hours sir, they have wait, calculated. Cecil, We have in reality म्हणतो you are not going by this circular then. आसा रे We are having 220 days. म्हाका As per सांगात this as a circular. head of the पण तो institution. एक दोन गजाल सांगता. म्हजो पयलो क्वेश्चन हातूंतल्यान आयले ते आमी सतरकार Sir, section 4.3. एक हांव म्हज्या हातूंतल्यान 2 क्वेश्चन आहा. एक, नव्या एज्युकेशन पॉलिसीन फूल डे स्कूल रिकमेंड केला काय ना? सांग No. आसा आनी गोंयान न्ही म्हटलें पळय Which section? No, it is everywhere. Government It is everywhere. ते In सांगता. Goa, we are not privileged. Half it day जाय, पालकांक जाय ते जाय ना. No. New education Okay. policy everywhere Full day, it is but full how day. many Why hours? not full day in What Goa? is It is not mandatory. It has to be as But per each tell school. me, It has to be if everywhere it is full day, where it is full why? day every Where it day. is full day? all No, states. no, Sir, all states sir, they sir, don't wait, have wait, full wait. day. They No, don't have no. full day schooling. Cecil, wait. Every state is different. What is the time Hours set?
per week. What is the time suggested? I will 5 and 5.5 hours. Yeah. So do we have 5.5 hours? Right now we have 5.5 Then what hours. is the point of changing? In that case, You're that is my following the point. राव रे सवय म्हाका 5.5 वरां हा 5.5 वरां वयर वचपाची गरज ना. why not full day? Why you are opposing See, full full day? day we are not saying. We are talking about 5.5 hours, Sir. which we have, and we need not change. राजू बाबू Why हांव to change सध्याची the डिफिकल्टी system? सांगता. Okay, okay. सध्याची डिफिकल्टी सांगता. द अकॅडमिक इयर बिगिन्स इन जून. हय. जुनाची 6-7 तारीख. हय. आणीक सायंटिफिकली प्रूव्ह जाला, सायकोलॉजिकली बी सायकोलॉजिस्टांनी सांगला संवसारभरच्या की जितलो द मोर द ब्रेक भुरग्याचो जो अकॅडमिक जो मोमेंटम असता किंवा परतून अकॅडमिक परत let him talk. I will give you opportunity. जस्ट 1 मिनिट. हय. हो जो जितलो चड ब्रेक तितलो एज्युकेशनल जो अकॅडमिक मोमेंटम असता तो भुरग्याचो डिस्टर्ब जाता. Correct. आणि ताका लागून मिनिमम ब्रेक आसपाक जाय हें सांगिल्लें Good आसा. point. हय. हें आसा खूप जाणांकडे आसा. आतां No, तुका हांव which study? आतां स्टडी म्हणजे अरे बरं, okay. You're सांग. making a Okay. statement, We you are have to talking have about referral a to something. document. You can't just talk in the air because we don't have any documents to cross-check what you're saying. See, sir. जेन्ना हांव सांगता wait, let me speak sir. Let me speak. नाजाल्यार आमकां सांगात. मदीं मदीं उलोवं येना. हय. Okay. आमी आपले पॉयंट मांडा. सारकें. आमी कितें पळय, 32 years I mean teaching. पळय आमी Based on my teaching 30 वर्सां जाले ह्या हितून आसा and my सर. प्रत्येक administrative experience हांव सांगता. जुनाक अकॅडमिक इयर सुरू जाता. Yes. जुनातले 15 ते 20 तारीख पर्यंत भुरग्यांक एडजस्टमेंट जाता पर्यंत वता. अकॅडमिकली भुरगे एडजस्ट जाता पर्यंत. July and August are actually 2 months where the teaching takes place. Yes. September, mostly half of the September ही चवथीची सुटयांक वता. 10 दीस चवथीची सुटी, पयली 2 दीस भुरगे येनात, मागीरचे 3 दीस भुरगे येनात. ऑक्टोबर, नोव्हेंबर हो दिवाळीची सुटी आनी एग्जामीक वता. डिसेंबर वता गॅदरिंग, पिकनीक आणि नातालांची सुटी आनी सगळ्यांक. जानेवारीक येतात इमिजिएटली हे. सो जी गरज आसा भुरग्यांची अकॅडमिक भुरग्यांक गरज आसा. वॉट हॅज हॅपन्ड इज पॅरंट्सांक फक्त मार्क पडले पॅरंट्स हॅपी. खऱ्यांनीच भुरगे एज्युकेटेड जातात काय कितें? खऱ्यांनीच भुरग्यांक जे तरेचे आउटकम जो जाय जो जाय तो भुरग्यांचो दिसता काय कितें? हांव सांगता बेस्ड ऑन माय 32 इयर्स तूं अशें म्हणटा की सद्याची पळय सिस्टम आहा ती दीस वाडोवपाची गरज आसा. भुरग्यांक सस्टेन्ड एज्युकेशनल जे कितें तुमचे टिचींग जे पळय अवर्स तुमचे टिचींग क्लासीस हें घेवपाची गरज आहा. दीस वाडोवपाची गरज आसा. पण ताजे बरोबरच हांव सांगता जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय तोय वाडोवपाची गरज आसा. आमचे कडेन क्लासरूम आसा. जस्ट वेट सिसिल, जस्ट 1 मिनिट. आमचे कडेन क्लासरूम आसा ते स्पेशियस ना. वी नीड स्पेशियस क्लासरूम्स वेर 50 भुरगे जर आसात एकोमोडेट जातले सारके सिस्टमॅटिकली. घुड कसो तो आमी प्रश्न खरें म्हळ्यार तो हांव सुरवातीकच घेवपाक आशिल्लो. आतां आमी हो पळय वेळ क्लासीचो वेळ हाजेरूच उलयतात. तो बरयता. हांव दुसरो एक मुद्दो तुका सदरकार सांग. हेणी जे इलस्ट्रेटिव्ह टायम टेबल दिला हय. NCF नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क. दिस इज अ फ्रेमवर्क गिवन फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ NEP. म्हणजे 2 प्रकार आसा. NEPचो एक डॉक्युमेंट आशिल्लो, एक इम्प्लिमेंटेशनाक गायड व एक्झॅक्ट सगळ्यांक इम्प्लिमेंटेशन. आता मिडल स्टेजीच्या टायमाचो आसा पळय, दे हॅव गिवन स्टार्टींग टायम एट 8:30 अँड अप टू 15:45. हांव फक्त सांगता तुका उलोवपा टायम हांवें फक्त म्हाजें सांगता हांगासरलें कितें आसा तें. आय एम जस्ट टेलिंग यू हें. म्हणजे हांव तुका डिस्टर्ब करना, ताका तूं म्हाका डिस्टर्ब करनाका. सेकंडरी स्टेज आसा पळय फुडलो, ताका तिणें टायम दिला 8 सुरू करप आनी 16:35. म्हणजे 8 सुरू केले आसा. आनी सॅटर्डे हाफ डे. इट इज नॉट सॅटर्डे ऑलरेडी. कितले क्लासी जाल्यो? हितून 8, 9, 10 जाले. हे म्हणजे 9 to 12 ह्या सेक्शनाक, सेकंडरी सेक्शनाक. आनी हितून सर फूल डे स्कूल. हय, पूण हेजे कित्या खातीर सांगता सर, कितें आसा न्ही, म्हणजे अनंत बाबान सुरवात करतना सांगलें की टोटल एज्युकेशनान शिफ्ट आसा. शिफ्ट कसो आसा की आमच्या भुरग्यांक स्कील बेज कळपाक जाय. स्पेशली आतां स्कील बेजाचेर स्किलाचेर चड स्ट्रेस दिलो. आतां स्किलाचेर स्ट्रेस दिता आसतना आमचे कडेन वोकेशनल सब्जेक्ट एडिशनल येयलो. आतां वोकेशनल सब्जेक्ट जर आमी 8 ते 1 गुटलून उडोवपाचो म्हणत जाल्यार आमी कितें करतले? आमी तें हें करता पळय आमचे धर्मकांड केलें सोंपयलें. सोंपोवन येता, कांयच हरकत ना. पूण भुरग्यांचें कितें जातलें मागीर? तें सोंपयलें जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी न्याय दितले काय कितें? आनी ऑलरेडी जर तुमी आमी पळयत न्ही नॅशनल लेवलचेर आमचे भुरगे आतां आमकां दिसता न्ही, आमकां कळटा आमचे भुरगे आमी कितें जाल्यार हें सगळें करता. आनी सर न्ही हितून नवीन काय सांगता, एप्रिलान न्ही तुमी गोंयचे खंयचे स्कुलान पळया, एप्रिलान 10वी आनी 12वीचे फूल एप्रिलभर क्लासीस चलतात. कितलीं वर्सां चलतात एक्झॅक्टली. म्हणून ते चलता न्ही. 10वीचे सिलेबस सोंपतालें कशें डिसेंबर पर्यंत. जानेवारी आमचे प्रिलिम्स आसताल्यो. आतां डिसेंबरान कशें हें सोंपता सिलेबस जाल्यार लोक सगळे एप्रिलान घेता. आनी सांगता हेजी सुरवात खंय जाता न्ही, NEPन आमी ताजो हें जाला म्हणजे चड डिटेल्स जाला. ओके. आतां हांव तुजे कडेन स्पेसिफीक आन्सर जाय. ताणें जे पळय कितें गायडलायन्स सांगल्यात, यू हॅव टू गो अकॉर्डिंग टू इट. नंबर 1. नंबर 2 गायडलायन सांगता फूल डे स्कूल जाय.
नंबर 1 फूल डे स्कूल कित्याक जाय कारण आतां करिक्युलम वाडला वी हॅव टू कॉम्पीट नॅशनली पयलीं कितें चलतालें आतां आमी गोंयकार सुशेगाद गो मातशें भुरग्यांक मातशें हात पांय हालोवपाक दिवपाक जाय भुरग्यांक आमी बाबा पुता करून दवरला बाय केल्यात आनी ती नॅशनल लेवलाचेर कॉम्पीट करनात एज्युकेशनली वी आर फार बिहायंड महाराष्ट्रा ऑल्सो Okay. I think so, sir directly said 90% of our infrastructure, it came from his mouth. No, 90% that of we'll our... discuss No, later. 1 second, sir. It's all connected. See, Can you I are speak? now mixing up issues. No, 90% of the infrastructure is not proper. I Why will tell you an go wrong, example. bhai? Can I speak? No. Raju sir, can I speak? I'm telling you ground level reality what has happened with the 9th standard. There is a school that had asked for banking as a subject. The children had asked for banking. They couldn't provide a banking teacher and they sent a retail teacher. The parents, the principal had to convince the parents to take up retail. They didn't want to take up retail. They do not have the teachers and the resources in place right now. So haste makes waste. Implementing something without proper planning and infrastructure is not correct. एकच मिनिट दिस इज डिफरंट इश्यू बट आय एग्री विथ सिसिल कारण सगळ्या स्कुलांनी ऑलमोस्ट एव्हरी स्कूल टिचर्सांचे पोस्ट वेकंट आसात आणि सो अकॉर्डिंग टू न्यू करिक्युलम जी की इक्विप स्कूल जावपाक ते जायना पोस्ट इमिजिएटली जर भरले हाफ ऑफ द प्रॉब्लेम्स आर सॉल्व्ड ओके साईबाब सांग Illustrative timetable comes down to 29 hours a week. It is clearly given in section 4.3. तुम्ही टीचर हय. तुमकां जितले कमी जाय तितले तुम्ही यू विल बी हॅपी आमकां कमी प्रश्न न्ही आमी काम भरपूर करतात ते सगळ्यांक खबर आहा टीचर खंय रे सगळे अर्धे टीचर पार्ट टाइम नोकरी करतात पार्ट टाइम बिझनेस करीतात जाल्यार सराक विचार टीचर काम करना जाल्यार ते म्हाका खबर ना तोय मागीर तोय टीचर सर हे आता तो काम करना म्हणटा न्ही काम करना न्ही हांव म्हणटा तांकां चड टायम दिवपाक जाय नव्या एज्युकेशना प्रमाण कदाचित सरावाचे म्हणजे ओपोज करता ते करना अशें म्हणपाचें शकता कारण आमी मेजॉरिटी टिचर्सांनी सपोर्ट केला कितें नवी जनरेशन इज कमिटेड टू देअर प्रोफेशन कारण आमी पळयलां टिचर्स म्हळ्यार हाफ डे जाला आयका म्हाका उलोवं न्ही साईबाब टीचर म्हळ्यार हाफ डे जाला सकाळी 8:30 एका घरा गेले ताजे नंतर फुडें काम जाता सर कोणा गेले कोणाकूय टिचरां विचार रातभर 12-1 पासून बसतात खंय बसतात कितें काम करपाक पेपर सेटिंग आनी कितें कसले काम आसतात करना जाल्यार कणकाचे आतां फॉर एग्जांपल आमचे कडेन आज मॅथ्स पेपर गेल्ली काल आमचे कडेन संडे टिचर स्कुलान आशिल्ले अशें आमचेच कडेन न्ही गोंय खंयच्या स्कुलान इलेक्शन ड्युटी सेपरेट हांव ते म्हणना हांव म्हणटा राव रे म्हाका उलोवं न्ही रे हांव म्हणटा अशें की टिचरांक जो पळय कितें ऑपोजिशन टिचरां कडल्यान येता कारण तांकां आनी काम नाका कमी येता मेजॉरिटी टिचर फेवर आसा आमचे टिचर 100% ते सांगता ते मान्य ना बाब अपोज करता इट डजंट मीन दॅट सगळे टीचर अपोज करता हांव सांगता म्हाका अजून एक टीचर मेळना म्हाका अजून एकूय मेळना सर हांव सांगता I have met lots of teachers. I have been going on ground level from North Goa. 1 second, sir. I have been going. You might have been going to selective or whichever ones, but they might be not opening up to you. But trust me, I am not from the teaching faculty. I am come as a representative of all parents. And trust me, the ground level reality is totally different. Today, you all are telling 6 standard, 7 standard, 8 standards to come in school. NEP, you all are introducing for 6 standard. Why 7th and 8th are called? Why 7 and 8 are called? There are no new books for them. You have said for the NEP. You have said for the NEP. You ask this question, he'll I answer am it. asking a question. Okay. Now, you say 1,200 hours are required. Do we have 1,200 hours? Sir. Now, and 1,200 hours म्हणल्यार हिंगा clear दिला 220 days school going days with 180 classroom instruction and of these 20 for activities which include 10 bagless days. Okay. And 20 days for assessment. He will answer. So where is the question of You won't answer us, no? He will No, give you. where is the question of Okay. increasing Sorry, the Baba, time? I Sorry. पळय गोंयान कितें आसा न्ही आमकां ह्यो सगळ्यो जर आतां पळय सगळं कितें येवपाचें सांग तुका आतां बरें आमकां सांगता आयक तुका आन्सर जाय आमी ऑलरेडी 8 to 9 to 10 घेताले आतां 9थाचो बोर्डान येयला फुडल्या वर्साच्यान सो 9th येयले 9, 10 6थाक ब्रीज कोर्स येयला
It is a mandatory course. It is part of the 6th standard. Yeah, it is. That's what I'm telling you. NCERT's guideline. Yeah, that's what I'm telling you. मुद्दे- Why ताका seventh and उलोवं eighth? Why न्ही. seventh and मागीर eighth दोनूच are called? भुरग्यांक घरा कडेन आनी तांकां एक्स्ट्रा शिकोवंक मेळटा न्ही. We can have a lot of Sir, activities No, in but this. you Sir, do curricular not force. activities We You can do do not. lot of things You in do school. not impose it on children. What about children who? What What we are about? imposing? One What second. it is imposing? Yeah, it is. You just said it's mandatory. You just use the word mandatory. Mandatory is It's what I mandatory said. is what? Mandatory is breach course. No. You For are seven, mixed. one second. Breach course is mandatory. but Seventh and exactly. eighth do not have any NEP. Santa. One second, let me complete, sir. And seventh and eighth do not have. Okay, there are a lot of children after their exams like to take up a new skill set. Sports. There are children who want to excel and reach and present themselves at state level sports. There are children who want to do swimming state level. The children leave Goa and go outside Goa and outside the country to learn swimming because we don't have the infrastructure. So how many is not the point. We do not have the So, facility. since We you do sir are not going- have we the are facility. denying We good do for not have the majority. facility to Sir, give the sir, children. they You are made a not point. saying- You made a point. We You made a cannot point. deny majority. Sir, Majority is Very going to wrong. be. We always think Children of majority. need to We have always their think of Okay, majority. okay. NEP Always is think of child majority. centric. Yes. Yeah. What child wants What should be child given. wants. Now, And the when Islamic it is- relationship. sir, vocational is optional. Are you telling to But take okay. the children Valid on, question. राजू म्हाका एक Valid सांगात. question. राजू म्हाका एक सांगात सद्याक एप्रिलाच्या म्हयन्याक सकाळच्या वेळाचेर भुरगो कितें करता गोंयचो तो स्कुलांक येना सर एक मिनिट तो स्कुलांक येना रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिराक म्हज्या स्कुलांक फाटली 3 वर्सां एप्रिलाक आमी गॅदरींग करून दाखयलें डिसेंबर एज गुड एज ऑक्टोबर सप्टेंबर आमी स्कूल चलयले एक दीस अफेक्ट करनासतना आनी आमच्या स्कुलाचें गॅदरींग आमी एप्रिलाक करून दाखयलें इतलें बरें जालें गॅदरींग आमकां गोंयांत खंय जाल्लें नासतना आमकां रिपीट शो करपाक लायलो हाजो लोकांनी विथ बाय पब्लीक डिमांड सो एप्रिलाचो हो म्हयनो अदरवायज आमी यूज करतालेच न्ही एप्रिलाच्या म्हयन्या भितर 100% भुरग्यांक आमी स्कुलाक आपयतालेच न्ही तो फक्त शिकपाक जर आयलो जाल्यार वॉट इज द प्रॉब्लेम This is excellent what you Nini, said, sir. Sir, Because they need a break. This Nini, is a break Nini, from their Nini, education field. तशेंच आमी करता. This is a break You from go their in education any field. school, any And they school need in extracurricular Goa. activities. You Sir go just in said. any He's school in answering. Goa. They need an You extracurricular go in any activities. school in Goa, you will find students in month of April in school engage in various sports and other activities. Yes. So why That there is is called summer need to camp. change now? आता That is तांकां called we have brought in the summer system. camp. We have brought in a system. As per the NEP, there is nothing called extracurricular activity now. There is nothing called co-curricular that is- activity. we have आता brought in the सगळे system. इंटेग्रेटेड केला आणि ताका लागून एप्रिलाच्या म्हयन्याक ज्यो क्लासेस जातल्यो Let him answer. एप्रिलाच्या Saurabh, म्हयन्याक तू question कर तू you don't want answer. एप्रिलाच्या म्हयन्याक Let ज्यो him क्लासेस answer. जातल्यो त्यो अकॅडमीक आमी कमी स्ट्रेस करया हाजी जो बाकीचो पार्ट जो आसा विच हॅव नाव बीन इंटेग्रेटेड इनटू this द has been अकॅडमिक discussed in सिस्टम the- No, we That's what spoke. they are demanding. No, one second. We spoke to the Secretary of Education saying that don't make it mandatory. If you're having activity-based No, classes, optional courses keep they it are optional. optional. Let children who want to take other courses where they have a facility outside their campus take it up, sir. Do not Now, implement चांगले NEP. point. See, NEP. Next point. We have been demanding this. सदरकर बाब एक मिनिट This is what you are demanding, sir. विलास सदरकर बाब यू आर ए स्टियरिंग कमिटी मेंबर एक व्हॅलिड क्वेश्चन सिसील बायन उपस्थित केला तो असो की भुरग्यांक फक्त शाळांनी शाळाच्या भायर Yes. एक्टिविटी ज्यो असतात असतात. ऐकया ज्यो त्यांच्या घरांतलो लोक स्विमींग बाकीचे एक्टिविटी स्पोर्ट्सान भितर आनी हजार गजाली आहात ताका खंय कॅम्पाक वचपाक जाय ताका हे सगळें करपाक ताका वेळ न्ही खंय तर मेळटलो? तुमकां सांगता हें सगळें करपाक रिलॅक्सेशन दिलां आतां ह्या वर्सा सांगता तुमकां आतां 9थाच्या भुरग्यांक बोर्ड येयलो न्ही बोर्डाचे तुमी खंयचे सर्कुलर काडून पळया बोर्डाचे प्रत्येक सर्कुलर आसा जर भुरगो कोणी नॅशनल्सा वयता गिव हिम रिलॅक्सेशन एग्जामीक असल्यार सुद्दां रिलॅक्सेशन Good. बोर्ड एग्जामीक इतलो ताका लवचिकता. हें दवरला लवचिकता इतली फ्लेक्सिबिलिटी गव्हर्मेंटान दवरल्या What about की training? दीस इयर आत्तां जालें न्ही आत्तां 9थाचे भुरग्याचे एग्जामी आशिल्ले पळय कारण आमची एग्जाम मदीं जाली फर्स्ट टर्म एग्जाम जाली 9था सर, बोर्डाची सर, सर. त्या वेळार बोर्डाचो सर्कुलर येयलो की तुमचे जर कोणी भुरगे नॅशनल्सा वयता आसत Nice. send them for nationals. If Nice. they have any activity, send them for activity. See, Board will see that they will not lose for the एक examination. गजाल आमी हांगा पळय डिस्कस करपाक बसल्यात की आमकां हातूंतल्यान एक बरो एक जागृती करपाक जाय आनी हातूंतल्यान एक सोल्युशन काडपाक जाय Very true. Sir, म्हाका उलोव न्ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी गिव्स यू एम्पल स्कोप फॉर वेरिएशन्स We are not against NEP. I started my conversation We are with not this. against. We are not against. Are we against Bhumika, sir? The implementation, how it's done, has been a forceful one. 31st of January, after the second term starts, then children get a circular saying that schools are going to start in April. Parents have booked travel tickets to go. Some children have already gone. ओके Some children have gone. No problem. So that's what we are saying. They are Don't, giving you Sir, they are don't make Sir, it mandatory see, is what we are saying. see how many percent people are going out So तू म्हाका सांग many. so many Everyone goes to their native Okay, place. let Give I used to go to relaxation. my granny's Sir, place after see, my Give exam. relaxation. Sir, सगळं बरोबर Give आहा. relaxation. Okay. They have said.
Give relaxation. Give relaxation. Give them relaxation. Government is flexible. But for what? That's what I'm saying. And then- it should not be mandatory. Your No. activity-based classes. it is- We have put this forward with the Secretary of Education. सर सांगता We have made this forward. तुमकां अंदूचे वर्किंग डेज सांगता ह्या वर्साच्या वी हॅव स्टार्टेड फ्रॉम जून टू ऑक्टोबर वॉज फर्स्ट टर्म वी आर 112 डेज मेळे वर्किंग डे म्हणजे हांव टोटल घेता एग्जाम धरून आनी सेकंड टर्म आतां पर्यंत आमकां वी हॅव गॉट ओनली 87 डेज आतां तुमी हे 87 आमचो स्पोर्ट्स येयलो हे 87 स्कुलांची गॅदरिंग येयली हे 87 हे येयले कितें म्हणटा तें स्कुलान वेगवेगळे एक्टिविटीज आसता सगळ्यो डिसेंबरान आसता सगळ्यो डिसेंबर जानेवारी आतां तुमी सांग हो जेन्ना जाता पळय इतलो टिचरांचेर प्रेशर आसता म्हणजे ताका विचार ताका म्हाजे विचार Teacher करपाक सारके शिकयना जाय मागीर. न्ही प्रेशर येता कशें तरी सिलेबस कंप्लीट करप सारकें शिकयना न्ही सर हो प्रेशर जर ना ह्या प्रेशरांतल्यान जर रिलीव जातलो न्ही टर्म जर एक्सटेंड केलो जाल्यार वी आर रिलीव फ्रॉम Sir, लेट मी कंप्लीट नो तुका मदीं डिस्टर्ब करना न्ही तूं म्हाका मदीं डिस्टर्ब करना तू सांगता तेजेरूच सांगपा जाय मागीर विसरतो अरे तो विचारपा तो गव्हर्मेंट आन्सर न्ही तुका तू यू शूड लिसन टू हिम. पळय हांव मरे फाटले 30 वर्सां टिचींग मिल्लन आसा हय 22 वर्सां हांव एडमिनिस्ट्रेशन काम केलां हें सगळें वेळार तुका पळय एप्रिलान क्लासी घेवप हें सगळें केलां आनी सरान वचून म्हणटा तेका हांव टिचरांचें नांव म्हणटा कित्याक म्हाका तुमी टिचर येवन पळय रातचे टिचर्स पळय हेच्या घरा अभ्यास घेवन बसता स्कुलान बसता लेटपणी अशें त्या खातीर हांव तुमचें तें एग्री करना टिचर्स करना म्हणून Okay. कांय करना आसत तुमी म्हणटा पळय ते निग्लिजिबल आसा आनी ते मागीर ते विरोध करतात प्रत्येक गजाली गव्हर्मेंटाचे ते आसत थोडे आसतले ते ओके मेजॉरिटी टिचर्स आर वर्किंग हार्ड म्हणून येता न्ही गोंयांत आतां रिजल्ट पळया तुमी बरें येता पूण त्या टिचरांक जर मातशें मोटिवेशन दिलें की आमी स्कील बेस्ड शिकोवया आमी थोडेशे मोटिवेशन दिला ह्या वेळार होय. म्हाका टीचर सर, ट्रेनिंग सर, म्हाका उलोवया सर. टीचर ट्रेनिंग हो सुरू जाली. इशू आसा जाका सुरू जाली, पालक सर. आतां पयर 1 मार्चाच्यान 10थाची सुरू जाली 17 एप्रिलाच्यान 17 मार्चाच्यान 6थाची सुरू जाता आनी तेजें ट्रेनिंग कशें केलां सांगता सर इतलें प्लॅनिंग केलां हेज्या ट्रेनिंगाचें कित्याक फर्स्ट टायम न्ही गोवा बोर्ड SCRT आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंट एकत्र बसता प्लॅनिंग करता पयलीं कशें आसतालें न्ही एज्युकेशन डिपार्टमेंट एका डायरेक्शनान आमी वचून सांगताले तांकां सर हेजो सर्कुलर तुज्या वांगडा क्लास जाता म्हणून आतां जायना कारण सगळें एकत्र बसता म्हणजे बोर्ड चेअरमॅनान आपलें टायम टेबल दिलें खंय हेका SCRT हें म्हाजें एग्जामीचें टायम टेबल म्हाज्या जेन्ना इंग्लीश पेपर आसा 10थाचो ते आसा इंग्लीश टिचर सुपरविजनाक आसना सो इंग्लीश वर्कशॉप जे दिसा पेपर आसा त्या दिसा तो वर्कशॉप Yes. अशें ते वर्कशॉप कंप्लीट केले आतां सगळे आनी तालुका भायर म्हणजे सगळ्या तालुक्यांनी आत्तां फेज 1चे ट्रेनिंग चालू आसा Okay. फेज 2 6थाचें ट्रेनिंग 17 तारखेच्यान सुरू जाता सो आनी हें ट्रेनिंग जे करपाक जाय न्ही तेजे मोड्यूल्स तयार करपाक सुटी भर 100-150 टिचर्स SCRT आशिल्ले Okay. त्या टिचरांनी एक्स्ट्रा काय मागोना तो सतर्कार बाब Extra काय मागोना सांगता ते की टिचरांनी. न्यू एज्युकेशन सुटी दिली. पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन आमी लास्ट इयर वी क्रिटिसायज द गव्हर्मेंट सेईंग दॅट दे आर 1 year लेट आतां ताणें जर फाटले वर्सभर तयारी केल्या दे हॅव स्टार्टेड गिवींग ट्रेनिंग ते इन्फ्रास्ट्रक्चर चेंज करपाक ट्राय करतात ते तुका एज पर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी Infrastructure, तुका I जर would not agree. तुवें जर तिकेट काडिल्ली आहा काश्मीरा वचपाची यू कॅन गो विथ युअर सन सो नो प्रॉब्लेम Sir. सो दे आर गिवींग यू एम्पल फ्लेक्झिबिलिटी सर सर राजू बाबा हांव आनी एक मुद्दो म्हणटा जो खूप महत्वाचो मुद्दो आयच्या काळांक हें करता आसतना हांव टिचिंगांत आसा मोर दॅन 3 decades म्हणून सांगता आनी आमी भुरग्यां बरोबर रावन काम करपी मनीस आमी कॅबिनाक आयले आनी घरा गेले न्ही कळ्ळें न्ही रावन काम करपी हांव सांगता भुरग्यांक आयच्या काळांत हांव जनरल सांगता हांव गांवच्या खोतीगांव गांवनगरीच्या भुरग्यां बरोबर हांवें काम केलां आनी हांवें सिटींतल्या भुरग्यां बरोबर काम केलां आयच्या भुरग्यांक घर रावपाक आवडना आयच्या भुरग्यांक मॅक्झिमम वेळ स्कुलांत रावपाक आवडटा हय बिकॉज देर आर सो मेनी इश्यूज एट होम सिसील बाय पॅरंटल इश्यूज आसात बाकीचे इश्यू आसात भुरग्यांक आपल्या पियर ग्रुपा बरोबर रावपाक आवडटा आनी अशा तुमी तर तांचो जर सोशल डेव्हलपमेंट आयज भुरगो जायना सोशली डेव्हलप जायना Don't force it on the children. Do not force. बरें आता नाव सावीबाब नाव आय एम रेजिंग ए वायटल इशू हय. तो असो की स्कूल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी जेन्ना फेब्रुवारीन 28 degrees to 30 degrees टेम्परेचर अनुभवतात फुडल्या एप्रिलान कितें जातलें आनी मे म्हयन्यान कितें जातलें अशे वेळार तूं तांकां शाळेन आपयता न्ही, त्या शाळेन खातीर तुमचे सर फॅन ना शाळेन शाळेन तुमचे AC ना भायर आतां कितलेशेच प्रायवेट स्कुलांनी AC घाल्यात तुमचे कडेन AC गोंयान ना भायर गोंयान अशें तापतलें उदक शाळेन वेवस्था ना भुरगो एक बॉटल घेवन येतलो ल्हानशी ती ताका सबंद वेळ पुरची ना
कशे तरेन चलयताले म्हाका सांग. हांव एकच मिनिट सिसिल हांव फुल्ली एग्री, सामको फुल्ली एग्री. इनफॅक्ट जे अडचणी आसा तातूंत भितर ह्यो म्हज्या तकल्यांत आशिल्ल्यो आनी हांव मांडपाचो आशिल्लो. उदकाची वेवस्था बरेचशा स्कुलांनी ना. करेक्ट. वॉटर प्युरिफायर आनी उदकाची अरेंजमेंट जावपाक जाय. सारकें. फॅन मिनिमम फॅन, फॉरगेट अबाउट एसी, मिनिमम अमूक नंबर ऑफ फॅन्स जावपाकच जाय. आनी हांव एक सामकें सांगता एज अ एज्युकेशनांतले एक कार्यकर्तो म्हणून, जो पर्यंत आमी ह्यो गजाली सुरू करचे ना तो पर्यंत अडचणी करचे ना. अडचणी येतल्यो, अडचणीचेर मात करपाची गरज आसा. फुडल्या 2 वर्सां भितर तरी आसतना तूं खरो. ना आय एम नाव आस्किंग क्वेश्चन, नॉट युअर क्वेश्चन्स. म्हाका सिसिलबाई सांग, तूं आतां 10,000 लोकांची सायन घेता, तूं हे स्कुलांनी विजीट केला? येस. म्हाका सांग वेदर स्कूल्स आर इक्विप्ड. I will talk to you about today's my visit in the North Goa section. I went to a school, da ti barang electricity na burgyank. 10 a.m. to 12 noon, and I was just in the Kalangut constituency meeting all the school heads to ask their opinion. Wait, sir, 1 second. I was in one school, everything was dark. Burgi sarki gaman budla classin. And then I go to a next school. I said, how come you all have electricity? We have a genset. Gensetak lagun, tenka fan ha, and 10th standard are answering their boards in that school. But in another school, children don't have that facility. Okay. So how are the children supposed to manage in April? Same the question. तू एज ए टीचर्स एसोसिएशन प्रेसिडेंट, तुम्ही खबर काढल्या कितले स्कूल्स आर इक्विप्ड, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा? Most of them don't have. Don't have. And my another, you have not answered my question, sir. Which first one? question. Which one? आमकां 220 days असल्या कारणान आमकां 1228.3 hours existing आहात. So change करपाची गरज कित्याक काय म्हणटा हांव. The 9th standard. That is the thing. So there is no need to change. The 9th standard. 1 second. The 9th standard have been introduced NEP this year from 2024 to 2025. It happened smoothly. We spoke to so many parents, and today the children are going to be answering the exam. So they completed. So why suddenly the 6 standards are again for implementation? आता this is the आता we have only 1 minute left. We have only 1 minute left. ते 5.5 वरांचे जे सर्क्युलर आहा ते 2013 का 14चे नवी एज्युकेशन पॉलिसी आयली, गजाली वाडल्यो. हांव 10 वर्सां पयलीं इतलें जेवतालो, आयज इतलें जेवता. म्हजी शरीर वाडलां, म्हजी एज वाडल्या, हांव इतलें जेवता. नव्या पॉलिसीक चड टायमाची गरज आसा म्हणून ओके टाइम कितलो आहा तो सांग. ओके बरें. ओके इट इज सेइंग reduce. सेक्शन 4.1 says reduce the content विलास सतरकर and make way for optional ones. ओके म्हाका तुजे कडेन लास्ट स्टेटमेंट जाय. लास्ट स्टेटमेंट. सर पळय कशें आसा न्ही, खंयचो म्हणजे हेणें सांगलें तशें अनंत बाबान, खंयचो नवीन बदल आसा पळय तेन्ना कांय गजाली ह्यो एडजस्ट करच्यो पडटल्यो आमकां. आनी आमकांय खबर आसा पळय, आमकां टायम खबर आसा की कदाचित इमिजिएटली इन्फ्रास्ट्रक्चर आसचें ना, पूण ती तयारी करपाची जी गेअरअप जावपाक जाय पळय, म्हणून न्ही फ्लेक्झिबिलिटी गव्हर्मेंटान कित्याक फ्लेक्झिबिलिटी दिल्या, 11:30 कित्याक स्कूल सोडटा जाल्यार अशें एज्यूम केलां की आतां 36-37 डिग्री आसतलें एप्रिलान म्हणून. खबर ना आमकां, आमी एज्यूम करता. कदाचित गेल्या वर्सा कशें जालें की एप्रिलान थोडें टेम्परेचर देंवलें, फेब्रुवारीन खूब वाडलें आनी एप्रिलान देंवलें टेम्परेचर, आसूं शकता, खबर ना. एज्युमिंग दॅट तें 36 आसतलें, 38 आसतलें, 11:30 सोडपाचें प्रोविजन दिलां, रिलॅक्सेशन दिलां. खंयच्या स्कुलाक जर तेचे बिहायंड दॅट 11:30 घेवपाचें आसत एक्स्ट्रा जाल्यार ते पळय आमी पयलीं घेताले. आमी इतले वर्सांनी सर आजवर तसो विलास बाब की तुमी फ्लेक्झिबल रावतले. कोणाक जर 11:30 पर्यंत घेवपाचें, तेजे नंतर आनी दुसरी गजाल तुवें गजाल हांची सगळ्यांची तुमी व्ह्यूज आयकल्यात. तांणी अभ्यास केला, 3 लोकां कडेन भोंवता, 3 टिचरीन वता, सिसिलबाई कांय स्कुलांनी भोंवता, तोय हेडमास्टरा कडेन उलयता. म्हाका दिसता अशें की थोडें कन्फ्युजन आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून आसा, थोडें कन्फ्युजन आसा टायमाक लागून. अशे वेळार जर म्हजे कोतान अशें कळान तुमी एप्रिलान सुरू करातच. तुमी म्हणलें तशें आसा 7 एप्रिलाक नवें करिक्युलम वर्स सुरू जाता. सो आयकय, सो नो दॅट इज ओके, दीस इज युअर व्यू पॉयंट. सी ओके, सो म्हाका दिसता तुमी आतां इतले परत हे जे पळय कितें डिस्कशन आसा हो सुसंवाद चालूच दवरपा जाय. आनी तुमी जें कितें जो पळय कितें आतां प्रोग्राम तयार केला तो फुडें व्हरपा खातीर तुमी जे कांय टीचर आहात तांकांय घेवन मुखार वचचें पडटलें, चर्चा करची. जसो एज्युकेशन सेक्रेटरी एज्युकेशन डायरेक्टर, एससीआरटी डायरेक्टर, बोर्ड चेअरमॅन अशी टीम केली. स्कुलान सर हांव मागता कितें करता रे तुमी काय म्हणून मिरेकल्स हायस्कूल ते म्हाका पीटीए मिटिंगूच घेना.
तुम्ही कांयच The करना. main thing is PTA has not been involved. You have No, heads no, of no. PTA. Wait. Ah, sir, I Coverage the issue. PTA Okay. heads I have not They are got. not That's ready why to they are accept doing it. representation. लास्ट You have to listen to the तुम्ही PTA. तुम्ही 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 पेरेंट्साक विश्वासान घेतल्यात नाही, No. आता कशा असतात नाही, No. आता meetings चालल्या. No. फक्त त्यो- Answer to the Question. point, Vilas आणि sir. with the Vilas sir, answer to the education point. secretary going to schools, it is No, no, not no, no, सगळ्यान no, no. एकट्यानी. Okay. It is one-to-one interaction. You म्हणजे call for the तुमच्या PTA head. पर्सनल प्रॉब्लेम्स सॉल्व करपाक प्रॉब्लेम Sir, करता न्ही. कशें ते इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें म्हणटा Enrichment थोड्या कडेन programाक time वाडय म्हणला NPN. मागीर होच तरी एडिशनल एनरिचमेंट Additional enrichment is optional, sir. Check it. सांगता It रे should बाबा. not be made compulsory. एडिशनल एनरिचमेंट How many additional? टाइम खंय मेळटा So you, आमकां sir, 87 days मेळ्ळा no, no, 87 no, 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 no. days तुका That सांगता should be नाही, एक kept गजाल as April. कार्यावळ आमी ना सोपयतात सर एकूच Sir, मिनिट कारण हे ही Let चर्चा the court decide. Let That the is not court because you decide. cannot ही give. चर्चा Sir, ही एक चर्चा मिनिट. Sir, एक मिनिट. सर ओके सांग लास्ट स्टेटमेंट म्हाका तुझं जाय. कशें आसा न्ही आमी जेन्ना आतां हें इप्ली सगळें करता आसतना न्ही आतां फुडल्या वर्सा No, आणि आज, sir, आणि- गोवा एक मिनिट, एक मिनिट. प्लॅनर Please, ऐक this is a मरे TV debate. माझे ऐक मरे This is not a government. I am not going to decide. This is TV आणि debate. हांगा कोण डिसायड करपा हांगा लोकांक सांगपाक Exactly. गेले. आम्ही लोकांची जागृती आम्ही करता. सावय बाब, you have ample No, scope. sir, no. You take a तुम्हाला meeting. म्हणता लोह्या मैदानाचेर एक I meeting will घे. the final exam next year be. ऐक मरे माझे. No, I- final exam केन्ना जातली? The principals April to have April. not. The principals have not got circulars. When the April sixth to April. standard teachers are going to be sent for training till April date. to Okay. April. सावय बाब, आताच सांगला, सावय बाब, sir. सावय बाब, पण this is आमकां not a सांगला. public meeting. Circular अजून तू पण हांगा सांगना sir. तुका आम्ही लोह्या मैदानाचेर भाशण करपाक दितात. तू No, कांयच no, चिंता भाशण करनाका. करपाक नाही. बरें ओके I am happy No, but every- you have ओके valid ओके points, सो sir. तू म्हाका लास्ट स्टेटमेंट सांग. ओके आतां पळया सर आमी जेन्ना हें सगळें घेवन लोकां कडेन फिरताले अक्षरशें फिरताले तेन्ना लोक कितें सांगताले म्हाका सांगलें काणकोणच्या लोकांनी सांगलें कळ्ळें न्ही आमचो मरे भुरगेपणां आमी शिमग्यो करताले आमच्या भुरग्यांचे आतां गांवांत आमचे भुरगे शिमगो खेळपाक येना कित्याक तेंच्या एग्जामीन तुमचो हें क्लॅश जाता मरे सारकें खरें. तुमची नवरात्रां मरे आनी आमच्या एग्जामी क्लॅश जाता मागीर तुमी नवरात्रां क्लॅश करतले गेल्या वर्सा गोवा बोर्ड चॅरमॅनान जॉयंट मिटींग घेतली आमची सगळ्यांची एडमिनिस्ट्रेशन प्रिंसिपल फोरम सारकें. आनी मागीर आमचो फादर एक आशिल्लो तो म्हाका तो कितें सांगपाक लागलो चॅरमॅनाक की आमकां गूड फ्रायडे नेक्स्ट डे तूं दवरूं नाका कित्याक गूड फ्रायडे दिसा जरी हें न्ही सेलेब्रेशन न्ही पूण आमी चर्चीन वयता Exactly. इस्टर संडे आसता ताचे नंतर दवरूं नाका पूण इतले दीस कशी सुटी दितलो टायम टेबल म्हणजे 15-15 दीस Exactly. करतलो आतां न्ही नवीन हे सगळो टायम टेबल केले नंतर अशें केले नंतर आमकां एक फ्लेक्झिबिलिटी मेळटली म्हणजे मागीर नवरात्र चलतना एग्जाम नाका शिमगो चलतना एग्जाम नाका गूड फ्रायडे मदीं येता आसतना एग्जाम नाका हें सगळें करतलो आसत न्ही जाल्यार टर्म एक्सटेंड केला म्हणजे मागीर फ्लेक्झिबिलिटी ज्या म्हणटा उलोवच्या गुड आमच्या सो एक सावय बाब, आमच्या गोंयचो time सोंपलो. I will take you to लोह्या मैदान. I will take you to लोह्या मैदान. कन्सल्टेशन चालू आसा हे Will खातीर it be April 1st न्ही न्ही to आतां April 30? ह्योच सांगता हेंच कन्सल्टेशन चालू आसा म्हणजे एक रफ टायम टेबल हेडमास्टरांक धाडला आनी कोणा Oh, this is rough timetable. न्ही 7 एप्रिलाक सुरू करता सुरू करता. ओके पूण हांव रफ टायम टेबल कशें म्हणटा सर फुडलो प्लॅनर कितें आसा पळय हय. तो ह्यो सगळ्यो गजाली म्हणजे आमच्या गोंयकारांच्या नेक्स्ट जनरेशनान Cultural calendar आणि academic calendar येस बरोबर वचपाक जाय. कल्चरल कॅलेंडर वचपाक जाय आमकां- गोंयच्या हांव एक लास्ट स्टेटमेंट करता सावय बाब हांव एक लास्ट स्टेटमेंट करता आनी आनी दुसऱ्याचो पेपर आसा अब आयक हांव एक लास्ट स्टेटमेंट करता नवी एज्युकेशन पॉलिसी आमकां इम्प्लिमेंट करचीच पडटली पूण सरकारान इन्फ्रास्ट्रक्चर पालक शिक्षक हे सगळे घटक आमकां विश्वासान घेवपाक जाय सरकार कांय प्रमाण जर घेता जाल्यार वेल एंड गूड हांव विचारता ते फुडल्या 20 वर्सान गोंयचो भुरगो नॅशनल लेवलाचेर उबो रावतलो काय वचपाकूच जाय. कितें दुसरें एज्युकेशन पॉलिसी फ्लेक्झिबलय जाय ते म्हणटा तशें ताका भायरूय वचपाक जाय ताका ट्रेनिंगूय जाय ताका स्विमींगूय करपाक मेळपाक जाय ताजो एक सर्वांगीण विकास करपाक जाय असो न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन उद्दिश्टय धरला आनी तें उद्दिश्ट जर फलादीक जातलें जाल्यार म्हाका दिसता न्यू एज्युकेशन पॉलिसी पूर्णता शब्दशः आनी तत्वतः तें इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आसा ताजे खातीर राज्य सरकारा कडेन कांय फ्लेक्झिबिलिटी आसा तुमकां तें पूर्णता मेकळीक दिल्या तातूंत जाय ते बदल करपाक पूण हे बदल म्हाका दिसता हळू हळू जायत वतले ह्या वेळा काय ऑब्जेक्शन ना ते तुमकां फुडल्या वर्सा तुमचेर विचारान घेवपाक मेळटलें अशे तरेन म्हाका दिसता फ्लेक्झिबल चडान चड लवचीक आनी चडान चड सगळ्यांक आस्पावन घेवपी एक धोरण तयार जावपाची गरज आसा तुमी सगळे हे चर्चेन आयले सावय बाबाक आमी लोह्या मैदानाचेर आझाद मैदानाचेर उलोवपाक दितले तुका तूं अजुनूय तुजें पॉयंट सोंपला आमी कार्यावळ सोंपयतात पळयत रावात गोमंतक TV.